क्रिस्ते म्हज्या भोवमोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज पवित्र सभा जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचें फेस्त संभ्रमता. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचें फेस्त म्हळ्यार केवळ ताच्या काळजाचें मात्र न्ही, जेजू सुमयाच्या काळजाच्या गुणांत आशिल्ल्या खऱ्या मोगाचें, देवाच्या काळजांत तावन आमकां वांटूंक आयिल्ल्या त्या मोगाचें फेस्त, देवाच्याच मोगाचें फेस्त म्हणयत आज आमी संभ्रमता. तर हो मोग कसलो? हो मोग खरो, विश्वासी, बाळ्यो तसलो, सदांच आमकां खंयच्या घडितांती कितले आमी देवातावन पयस गेल्यार लागीं वडचो, आमकां पातक्यांक धरणीक शेवटल्यांक ओकून ताच्या खांद्यार बरो गवळी जावन व्होंवन व्हरचो, कश्टांत दुखांत कंगाल जाल्ल्या पतकाच्या वायटांत आमी सांपडल्या वेळार तांतले आमकां धुवन पतकाच्या आमोलीक रगत आमचेर पुसून वाळोवन आमकां पवित्रपणान परतून सोबोवच्या त्या देवाच्या मोगाचो उडास काडन तें फेस्त आज आमी संभ्रमता. भाव भयणीनो, माथेवाच्या वांजेलांत 11व्या अध्यायांत 28वी तावन 30वी वळ पर्यंत जेजू आमकां उलो दिता. येया तुमी म्हजे थंय कश्टांतले न्हू, वजन वयतले न्हू, हांव तुमकां विशेव दितां. पळया कसलो मोग. आमचें वजें कसलें आसूं दी, आमचें मेळेपण कितलें आसूं दी, आमची कुसडाय कितली आसूं दी, तो आमकां आपयता. कित्याक? शिक्षा दिवंक न्ही, आमची पतकां दाखोवंक न्ही, बगर आमकां धुवन नितळ करूंक, आमचें वजें हाळू करूंक, आमकां ताची दयाळाय दाखोवंक आनी आमकां काळजांत मनांत खरें समाधान दिवंक. आनी तुमकां हांव समाधान दितलो, तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जूं तुमी तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजें तावन शिका. जेजू आमकां शिकोवंक आशेता. आमकां ताचें तावन एक लिस्ट हांव दिता. कसलें? हांव जावन आसा बळ्या आनी कळट्या काळजाचो. जर ताका आमी खरें भक्तीपण दाखय जंय, ताच्या काळजाचें भक्तीपण आमच्या काळजांत वाडत जंय, आमी ताचे सारकें कल्तीं जावंक आसा, बळीं जावंक आसात, मोवाळायेचीं जावंक आसात. तर ह्या फेस्ता दिसा आमी देवाचो अपरिमीत, तळमीत नासलेलो, शर्ता विना, कळनासलेलो, शाश्वत, निस्वार्थी आनी विश्वासी मोग नियाळूंक आज आमकां पवित्र सभा उलो दिता, अवकाश करून दिता. आनी तशेंच आमचो मनशा सेंबाचो स्वार्थी मोग, घडयेचो मोग, फायद्याचो मोग, आनी हेरांक आमीच व्हड, आमीच बरें म्हूण दाखोवचें तसलो मोग, हें आमचें तावन नितळाय हाडणं, पवित्रपण हाडणं आमचो मोग खरो, खतावीण आनी सोम्या सारको बाळगे तसलो विश्वासी मोग तो जावन परिवर्तन करता. आनी ह्या देखून तो आमकां देवाचो मोग केदो वर्तो म्हणलें दाखयता. जो आमचो वंजेल 3रो अध्याय 16 आनी 17वी वळ. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो. कितलो मोग केलो? आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. कित्याक? ताच्या फायद्याक न्ही, थाक आसत मानतेल्या कोणाचो असो नाश जायना जावच्याक, मगर ससनाचें जिवीत ताका दिवच्याक मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो, संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगर ताचें मारिफात संवसाराची म्हणजे आम्हा सर्वांची सोडवण जावच्याक. कसलो मोग हो? ताका गुंडाय ना, ताका तळ ना, गड ना, उबाराय कितली आमकां कळीत ना. कसलो मोग हो? किर्तान 103 आमी वाचता हांतू. तो आमची पतकां पयस काडून उडयता, बक्षिता. कितले पयस? उदेंत जावन अस्तंत कितले पयस आसा ताच्याकी पयस. तसो मोग केदो व्हरतो? भुमी जावन आकाश कितलो उबार आसा ताच्याकी व्हरतो. मोगाच्या न्हू, हे त्या देवाच्या मोगाची रूच साकोवंक देवान आमकां जेजू मुखांतर फावो केलां. आनी ह्या देखून ताणें जेजूक ह्या संवसारांत धाडलो आमचे गुन्यांव दाखोवंक, आमकां पतकाक शिक्षा दिवंक, आमकां खेळूंक न्ही, बगर देव खरो आमचो मोग करता. कितले आमी पातकी जाल्यार, कितले आमी वायट जाल्यार, कितले आमी अन्याडे जाल्यार, आमी बऱ्यो शोळे जायनासतना ताचे तावन पयस धांवल्यार आमच्या फाटल्यान येवन आमकां सोदून काडन आमकां तो बरें कर, नितळ कर, खांद्यार उखल धरन मोगान, संतोशान संभ्रम करचो तसलो देव ताचो
वायट नांव वाडलें सगळें विबाडलें जाल्यारय तें सगळें ताणें विसरून परतून वेंगल्लो तो मोग, ताका परतून सोबायेन आनीक नव्या मानान ताणें न्हेसयल्लो तो मोग, ताच्या पांयांक वणो, ताच्या बोटांक मोलादीक मोदी आनी ताका एक नवें व्यक्तित्व दिल्लो. ताका हो घेवन तूं म्हाका कितले मोग आसा म्हणलो दाखोवन दिल्लो. म्हजें ताच्या ताळवा हातार आमचें नांव कंसयलां म्हणलो. एक आवयन विसरल्यारी, एक स्त्रीयेन आपल्या गर्भान आसल्या भुरग्याक विसरल्यारी हांव तुमकां विसरोना म्हणचो तसलो मोग तो. क्रिस्ताचो मोग तो. कोणें तो आठापसो विसरूंक नातलो मोग कितल्या सुबीत गायन आमी गायता. आनी तशेंच जेजू आमकां ताच्या काळजा बरें जावंक आज उलो दिता आसतना आमी सांगता गावया. जेजू बोळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज मोचें तुज्या काळजा सारकें. जेजूच्या काळजा सारकें आमच्या सर्वांचें काळीज जावं दी. जेजूचें पवित्र काळीज आमच्या काळजांत निवास करूं दी. आनी आमच्या मोगा मुखांत्र, आमच्या ल्हान ल्हान बऱ्या खरण्यां मुखांत्र, दयाळ्याच्या उतरां मुखांत्र, दयाळ्याच्या दिश्टी मुखांत्र, आमच्या हजारपणां मुखांत्र, हेरांक आमी करच्या ल्हानशा त्या त्यागा मुखांत्र हेर लोकांक देवाच्या मोगाची रूस मेळोवन दी म्हणून आयच्या पेस्ता दिसा आमी मागया. आमेन. ये जेजूच्या दुलो काळजा दी म्हाका कृपा. ये जेजूच्या दुलो काळजा दी म्हाका